तर आत्ता जे तुम्ही पळयलें त्या गजालींक म्हाका दिसता गोंयान खुबशे लोक वेगवेगळे नांवां दिता आसतले ताका. थोडे लोक म्हणटा आसतले लायट शो, थोडे लोक म्हणटा आसतले लेजर शो. पूण ह्या गजालीक खऱ्यांनी म्हणटात ते प्रोजेक्शन मॅपींग. आनी जेन्ना आमी आतां हें जें प्रोजेक्शन मॅपींग पळयलें म्हाका दिसता हालींच एक गोंयान ट्रेंड सेट जाला की खुबशे लोक जे कोयंबतूर आदियोगी ईशा फावंडेशन आसा थंय वता आनी थंयसर जो आदियोगीचो जो स्टॅच्यू आसा तेजेर अशें हें प्रोजेक्शन मॅपींग दाखोवन थंय एक आमकां आदियोगीची जी स्टोरी आसा काणी आसा ती थंय दाखयली वता. पूण जेन्ना ही गजाल हांगासर आझाद मैदानाचेर हांगासर जो तुमी आत्तां प्रोजेक्शन मॅपींग जें पळयलें जें आझाद मैदानाचेर जालां तें कोणें गोंया भायल्यान येवन न्हू तर गोंयच्याच एक चलयेन जे गोंयचे एक स्टुडंट आसा बाय चॅल्सी वाज तेणें हें प्रोजेक्शन केलां. आनी म्हाका दिसता आमी तेजेच कडेन जाणा जावन घेवया की टॅक्निकल डिटेल्स कितें आनी हेजी सुरवात हें अशें मॅपींग तशेंच 3D एनिमेशनान सुद्दां तें आसा. हेजी सुरवात खंयच्यान जाली? चॅल्सी वेलकम. ओके, सो आमी आत्तां आमच्या दर्शकांक दाखयलें जें प्रोजेक्शन मॅपींग तुवें आझाद मैदानार केल्लें. खुबश्या लोकांक ह्या गजाली बद्दल खबर ना आनी म्हाका दिसता गोंयान अशें करपी तुका तरी हांवें पयलेंच पळयलां. आनी दॅट टू यू आर अ स्टुडंट, तुवें 3D एनिमेशन केलां प्लस आतां तूं म्हाका दिसता मास्टर्स इन एनिमेशन करता. सो कशी कितें सुरवात जाली आनी हांगा मेरेन कशें पावलें तूं? So, माझी सुरवात started in like 7th standard. From there onwards, I started doing animation, like very basic and all. So, म्हाका VFX आणि 3D animationant as the years passed, म्हाका interest आयलो. So, projection mapping जे हांवें केला ते started from cake mapping. So, आमी केकीचेर बी करता mapping. फर्स्ट टायम आयकता. हय, so it's not just structures but also केकीचे करता. So काजराक बीन करता. So it started from there in the year 2015. So थंयच्यान since I got an opportunity आझाद मैदानाक करपाक on the 60th Liberation Day of Goa, I took the chance and we did it. ओके, सो तुजो इंट्रस्ट खंयच्यान आयलो? आतां तूं म्हणटा केक मॅपींग जें आसा तें तूं 2015च्यान करता. तेन्ना म्हाका दिसता तूं सामकेंच भुरगें आसतलें त्या टायमार. आय थिंक 10th स्टँडर्ड. सो कसो कितें इंट्रस्ट आयलो? आय थिंक युअर फादर इज इन टू इव्हेंट्स एंड ऑल. सो थंयच्यान ती सुरवात जाली काय कशी कितें? Yeah, my father, he was the main motivation behind all of this. So my uncle is a decorator. He's a wedding decorator. So some couple came near him and they asked him ki cake mapping कोण करता हांगा गोंयांत. So तेन्ना 2015 it was not very famous cake mapping. Nobody knew about it. फकत भायल्या गांवांत जातालें तें. So my father आणि हांव we took the challenge and आमी ते वर्सा cake mapping start केलें आणि from there onwards this journey began. ओके, सो मागीर खंयच्यान तुका हें आतां जें आझाद मैदानाचेर तुवें म्हाका दिसता 2020 तेन्ना तुवें हें केलें. आय थिंक तेन्ना कोवीड चालू आशिल्लो सो ताका तितकी पब्लिसिटी मेळोना त्या टायमार. सो ही ऑपॉर्च्युनिटी तुजे कडेन कशी आयली? Since मुगे papa is in a lot of events, there was an event company, गोंयची event company, जे ताका अप्रोच केलें आनी विचारलें की do you know anybody or तुझे कडेन जाता की mapping. So my father again we took up the challenge and आमी आझाद मैदानान केलें. ओके, सो हे मॅपींग करतना कशे डिफिकल्टीज येता? कारण एक स्ट्रक्चर जें आसा अ डेड स्ट्रक्चर एक्चुली तेका तुमी जीव घालता भितून. सो जेन्ना तुमी तेका जेन्ना हें मॅपींग करता तेन्ना तुका दिसता की तें खऱ्यांनी जितें जालां तें स्ट्रक्चर. सो कशें कितें आसता तेका चॅलेंजीस?
चॅलेंजीस जायते आसता कित्याक वी कॅनॉट डायरेक्ट त्या दिसार येवन कोरपाक जायना. आमी जायते ट्रायल कोरपा पडटा. सो बिफोर द डेज लायक द इवेंट डे वी हॅव टू कम रिहर्सल करपा पडटा. वी हॅव मागीर ते VFX कशे दिसतले ऑन द स्ट्रक्चर कित्याक नॉट ऑल द टायप ऑफ विज्युअल इफेक्ट्स दॅट यू डू ते बरे दिसना. सो वी हॅव टू हॅव मल्टिपल रिहर्सल्स. मागीर आमी सायटार येवन आमी तो आख्खो स्ट्रक्चर मॅप करपा पडटा एंड देन ओन्ली यू कॅन गेट लायक अ प्रॉपर आउटलायन आनी मागीर यू कॅन गेट द होल थिंग डन. सो चॅल्सी तूं पयलीं VFX शिकलां मागीर आतां तूं एनिमेशन शिकता. सो हे जो मॅपिंग जो कॉन्सेप्ट आसा तो तुका शिकयल्लो काय तूं आपूण जावन शिकला? आपुणूच शिकला. इट्स ऑल सेल्फ थॉट. युट्यूबार पळोवन ट्रायंग डिफरंट सॉफ्टवेअर्स कितें चलता कितें चलना वॉट इज कम्फर्टेबल फॉर मी एंड ते सगळे पळोवन शिकला ऑन माय ओन. बट जें आतां तुजें क्वॉलिफिकेशन आहा तूं सद्या एनिमेशन करता मास्टर्स करता. सो ह्या गजालीक गोंयांत सद्या कितें फ्युचर तुका दिसता? फॉर नाव गोंयांत तितले ऑपॉर्च्युनिटीज ना बट सिन्स देर आर लॉट ऑफ फिल्म्स दॅट आर बींग शॉट इन गोवा सो आय सी देर इज लायक दे कॅन बी इन द नियर फ्युचर म्हाका दिसता जायते स्टुडियोज हांगा येवन सेटअप जातले एंड दे वील बी अ लॉट ऑफ फ्युचर इन गोवा फॉर माय फील्ड एज वेल. सो जेन्ना तुवें हें प्रोफेशन घेतलें सो तेन्ना तुज्या तकलेन कितें आशिल्लें की कारण जशें तुवें म्हणलें की गोंयांत सद्या स्कोप ना आनी एक चली भुरगें म्हणटकीर फॅमिलीक आसता की तांणी आपल्या घरांत लागीं रावचें घर सोडून अशें गोंया भायर वचून काम करचें न्ही अशें आसता थॉट्स आसतात. सो तेन्ना तुजें कशें कितें आशिल्लें? My family is very supportive. My father was the one who asked me to go out. My father has never asked me to, gara bitoruch raun garache kaam karpak. It's not like that. They have always been there to motivate me, to tell me to go accept challenges. And my dad and I always take up challenges. And that is what has made me stand here in whatever I am today. ओके. सो आयज आमी तुजें जें हे प्रोजेक्शन मॅपिंगाचें आहा तें लोकां मुखार हाडलां तशें तुगेले मनानूय आसतलें की तुजे फ्युचर प्लॅन्स आसतले की आपल्याक ह्यो गजाली अचीव करपा जाय लायफान. जेन्ना तूं आतां मास्टर्स इन एनिमेशन VFX केलां तुवें सो एक मनान सदांच आसता की आपूण एक गोल सेट करता आनी आपल्याक तो जो टार्गेट आसा तो अचीव करपाचो आसता. तो टार्गेट तुज्या लायफान कितें? Sadhya, it is go with the flow and there is not because see amcho the field asa is very evolving field so you cannot just set one target and तेच करतले म्हूण तशें कांय ना कित्याक by the time I reach that target since technology evolves जाता so there can be new things coming up so for now it's just go with the flow but I would like to work for one of the most top companies as a projection mapping artist in the near future. तितूनच आमी आतां म्हणलें तुवें मॅपिंग म्हणलें केक मॅपिंग म्हणलें सो देन स्ट्रक्चर मॅपिंग जाता सो हितून वेगवेगळें आनी कितें आसता की एक्सप्लोर करपा सारकें की लिमिटेड तितकेंच न्हू सर ताज्या भायरूय कितें आसतलें सो त्यो खंयच्यो गजाली तूं करता? So it's not just cake and आनी projection mapping जे स्ट्रक्चराचे जाता ते आमी ड्रेसाचे बी करता. So white gown, if a girl has been worn a white gown, you can map on that also. And limited, it's not limited. You can project on anything, anywhere, wherever you want. Yeah. तूं करपा शकता? Sure, जाता, सगळे जाता. ओके. सो म्हाका एक दिसता वयता फायनल तुजे कडल्यान एक आमच्या दर्शकांक एक कितें तरी तुजो संदेश असो वचपाकूच जाय सो तो कितें आसतलो? For the youth. Yes. So I would advise the youth to a field asa te explore kara कित्याक जाय तो स्कोप आसा as I have said आनी don't stay back and don't हे चिंतना की animation is फकत cartoons and all. It is cartoon but it is a lot more आनी जायते and since with technology जे आयला आयच्या दिसात it is the sky is the limit. It is a lot. Yeah. Okay.
सो ह्या आशिल्ले चॅल्सी वाज आनी ताजे बद्दल जी आमी तुमकां म्हायती दिली की कशा तरेन ते प्रोजेक्शन मॅपींग करता. ह्यो गजाली आमी चडश्यो गोंया भायर खंयसरूय वताले तेन्ना आमकां दिश्टी पडटाल्यो, पूण ह्यो गजाली गोंयांत जावपाक लागला आनी गोंयांत जावपाकूच लागला न्हू तर हे जे आमचे गोंयचे एक चॅल्सी वाज मडगांवचें आसा तें हें करता. म्हाका दिसता खूब आनंदाची गोश्ट आसा ही. आनी अशेंच आमी तुका पयलीं देव बरें करूं म्हणटा की तुवें तुजो वेळ आमकां दिलो आनी हें आशिल्लें चॅल्सी वाज जाचे बद्दल आमी तुमकां सांगलें, जाणें जो आझाद मैदान आसा थंय हें प्रोजेक्शन मॅपींग केल्लें. आनी अश्योच वेगवेगळ्यो इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओ खातीर तुमी पळयत रावा प्रुडंटा खातीर चेतन गांवस वांगडा हांव स्वप्नील तारी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.